जुजे संगी करेस्म तुमकां सर्वांक नमस्कार. आदल्या अवस्वरांत आमी नियाळ केल्लो विशय जावन आसा दोग जुजे आनी एक मिसांव. आज तुमचे मुखार अनेक विशय हांव हाडून आयलां. तो विशय जावन आसा सांत जुजे सर्गी बापाचो सावळी म्हणून. सांत जुजे जावन आसलो सर्गी बापाचो सावळी. जॉन डेब्रोस्की म्हणलो लेखकान द शॅडो ऑफ द फादर सांत जुजे विशयन एक बूक लिखला. हातूंत तो सांत जुजेक बापाची सर्गी बापाची सावळी म्हणून उल्लेख करता. आनी पापा फ्रांसिसान जुजेक समर्पिल्ल्या ह्या वर्सा आपल्या परिपत्रांत पात्रीस कॉर्देंत असो उल्लेखी केला. सांत जुजे देवा पुताचो बापूय जावन, देव मातेचो पती जावन, देवाक विधेय जावन, त्या सर्गी बापाचो सावळी जावन त्या भाग्यवंत कुटुंबाक पोसता. देखून सांत जुजेक आमी पळयतना त्या सर्गी बापाक पळयल्ल्या बरी जाता आनी ताचेंच प्रतिरूप तो जाता. ताच्या विधेयपणा वरवीं आनी ताच्या खालतिकाये वरवीं आनी ताच्या मिसावा वरवीं. म्हाका उतरां उडासाक येतात जाकोबाची उत्पत्ती ग्रंथांत. आपल्या भावाक मोस करून बापायचो वांटो ताणें भितर घाल्लो. तरी एसावान ताच्या व्हडल्या भावान ताका बोगसून स्विकार केल्लें आनी हें बोगसाणें अनुभव केल्लो जाकोब उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 33 वोळ 10 आपल्या भावाक अशें म्हणटा, तुजें मुखांबळ पळोवचें म्हळ्यार देवाचें मुखांबळ पळयल्या बरी. एसाव देवाचें मुखांबळ जाकोबाक जाता ताच्या बोगसाण्या वरवीं. सांत जुजे ताच्या त्यागा वरवीं, ताच्या विधेयपणा वरवीं, ताच्या धैर्या वरवीं आनी ताच्या आपोवण्या वरवीं बापाची सावळी जाता भाग्यवंत कुटुंबाक. बापोयपण म्हळ्यार एका भुरग्याक जल्म हाडचो म्हणून ताकाच सीमीत करूंक जायना. बापोयपणाक भोव विशाल अर्थ आसा. बापोयपण एक शेगूण म्हणयत. हर एक मनशान आपणा थंय रुता करी जाय आसलो, मानसीक रितीन, आध्यात्मीक रितीन. देखून आमच्या बोवारी आमी पळयलें तर जायत्या जाणांक बापोय म्हणून वडणिल्लें आसा. जावंक पुरो कसलोय संस्थेचो घडणार लोकां मागाळ ताका त्या संस्थेचो बापोय वा आवय म्हणून, फादर ऑर मादर म्हणून आमी आपयता. तशेंच कोणी एका देशाक आपलो सॅक्रिफीस करता, त्या लोकांनी, त्या देशाच्या लोकांनी ताका फादर ऑफ नेशन म्हणून आपोवचें आसा, त्या देशाचो बापोय म्हणून. आनी आमच्या आत्मीक जिविताक आमी आयल्यानंतर पापा सायबाकी होली फादर, भाग्यवंत बापोय म्हणून आपयता. तशेंच एका ह्या जाकाकी पाद्रे वा फादर म्हळ्यार बापोय म्हणून अर्थ आत्मीक रितीन. तशें बापोय म्हणलो शब्द केवल बायोलॉजिकल म्हणटा हांव, केवल एका भुरग्याक जल्म हाडच्यांत मात्र तो सीमीत न्हय, तो एक आध्यात्मीक
आनी मानसीक रितीन एका मनशाच्या वडा वेळेक जाय आसलो शेगुणी म्हणयेत. आनी बायबलांत बापायपणाक आपोवणे आमी तवळ तवळ पळयता. बायबलांत दोन विशय भोव सराग वळचे आसात म्हज्या प्रमाणे. एक भाऊ बांदवपणाक, भावा बरी भावा भयणी बरी हेरांक स्विकार करूंक. आनीक विशय बापोय बरी जावंक. आनी बापोयपण बायबलांतलो एक विशेष थीम म्हणयेत आनी विशेष विशय म्हणयेत. सिसांनी जेजू लागीं आमकां मागणें करूंक शिकय म्हणटना जेजून तांकां म्हणलें, तुमच्या देवाक देव म्हणून आपयनाकात, बापा म्हणून आपया. लुकास वांजेल 11 अध्यायी वळ 2-3 थंय अशें बरोवन गेला, तुमी मागणें करतना अशें म्हणून मागा, बापा तुजें नांव पवीत जावं. आनी जेजूनच आपल्या सारक्या देवाक त्रिनदीच्या पयल्या जणाक ताणें बापोय म्हणून आपयलें. अब्बा हो आरामायक शब्द बापोय म्हणटना एक दिसताणें आमकां अनुभव जावचो संबंद, तो मोगाळ संबंध देवा आनी मनशा मदें आसचो, तो मोगाळ संबंध. आनी क्रिस्ती जिणेंत संपूर्ण जावंक क्रिस्तान आमकां दिल्लें आदर्श बापयपणाचेंच. माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 5 वळ 40 आनी 8, जसो तुमचो सगळींचो बाप सर बरो, तुमी जायजय सर बरे. संपूर्णगायची वाट, आध्यात्मीक जिविताची वाट बापा बरी जावचें. दुसरें कसलेंच आदर्श ना, सर्गींच्या बापा बरी जावचें. आनी जुजे त्या सर्गींच्या बापा बरी जालो देखून तो सर्गींच्या बापाचो सावळी जावन आसलो भाग्यवंत कुटुंबांत. आनी लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 6 वळ 30 आनी 6 थंय अशें बरोवन गेलां, जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया. परतुनी बापाची दयाळाय आमची करूंक एक आपणें. आनी जुजे त्याच दयाळ्यान भरलो आनी परतुनी तो सर्गींच्या बापाची सावळी जालो. सांत पावलो आपूण सुवार्ते प्रगट केल्ल्या कोरिंथकारांक बरोवन अशें म्हणटा, तुमकां जायते शिक्षक आसूंक पुरो, पूण बापय हांव जावन आसा तुमचो, कित्याक हांवें तुमकां सुवार्ता प्रगट केल्या. हें आमी वाचता कोरिंथकारांक बरयलें पत्र, पयलें पत्र अध्याय 4 आनी वळ 15. तुमकां हजारांनी शिक्षक आसत तरी तुमकां बापोय म्हणलो एकलोच, हांवच तो तुमकां सुवार्ता प्रगट करून क्रिस्त थंय तुमकां जल्म दिल्लो. आनी पावलो आपल्या 6वा उराडी तिमोथीक म्हजो पूत म्हणून मोगान आपयता. पयलो तिमोथी अध्याय 1 वळ 2. पावलो मार्काक म्हजो पूत म्हणून आपयता. पेद्रून बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 5 वळ 13. बापायपणा विशयंत बायबलांत आनी पवित्र पुस्तकांत जायतें बरयलां. आनी एक व्हडलो विशयच आमकां ध्यान करचो जाल्यार सुमार बापाय म्हणलो शब्द बायबलांत 1008 बटी उल्लेख केला. 1008 बटी. थंयच बायबलांत मोग, भावार्थ अशेले शब्द हाच्या की मस्त उणे उल्लेख केल्यात.
पूण बापोय म्हणलो शब्द चड वापरलो जावन आसा. आनी असो अर्थ क्रिस्ती जिवितांत आमी वाडचे म्हळ्यार सर्गींच्या बापाय बरी जावचें. आनी जावं जुजे हर एक दिशांनी ह्या सर्गींच्या बापाय बरी जालो तो. आनी देखून त्या सर्गींच्या बापायची सावळी तो जावन आसलो. कशें तो सर्गींच्या बापाय बरी जालो? पयल्यान पयलें देवाच्या कुशेक ताणें खालतीमान घालो, विधेय जालो आनी एक विधेय बापय जालो. मरयेक शर्त नासतना आपणाची म्हूण ताणें घेतली. मरयेक शर्त नासतना आपणाची म्हणून ताणें घेतली, पतीन जावन. अशें त्याग असो बापय जालो. देवाच्या कृपेचेर संपूर्ण, देवाच्या मांडावळीचेर कृपेचेर संपूर्ण रितीन ताणें फातयेनी दवरली. आनी ताच्या जिवितांत आयिल्ले सगळे समस्ये ताणें फूड केले आनी धैर्यादीक सृजनात्मक बापय जालो. कुटुंबाचे दिसपट्टे ग्रास वावरान तो आनी प्रामाणीकपणान ताणें जोडलें आनी वावराक ताणें गानान आनी मानान ताणें वावर केलो. अशें वावराडी बापय जालो तो. अशें जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो, तशें तुमी सर बरी जाया म्हळ्यार त्या परिपूर्णतेच्या उल्याक ताणें संपूर्ण कान दिलें आनी आपणाकच ताणें त्या उल्याक समर्पण केलें आनी दिसान दीस त्या सर्गींच्या बापायचें प्रतिरूप आनी सावळी तो जावन पावलो. देखून सांजुजेक त्या सर्गींच्या बापायची सावळी म्हणून आमी आपयल्यार सूख जावची ना. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, येदोळ म्हणसर आमी बापोय म्हणल्या शब्दाचेर नियाळ केलो आनी बापायची सावळी म्हणल्यार शब्दाचेर इल्लो वेळ नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. कशें जुजे तो सर्गींच्या बापाचो सावळी जावन आसलो आनी भगवंत कुटुंबाक तसो एक सावळी जाता. भगवंत कुटुंबाक तसो एक सावळी जाता. सावळी म्हळ्यार सामान्य रितीन आमी अर्थ करून काणोवच्या प्रमाणे सावळी उजवाडांत उपजमची, एक काळशें स्वरुपाचें छाया वा प्रतिबिंब म्हूण येता. हे सामान्य रितीन सावळी वा शॅडो म्हळ्यार कितें म्हणच्याक एक अर्थ जावन आसा. पूण सावळी केवल तितलेंच न्हय. सावळी म्हणल्यार शब्दाक गुडार्थ आनी भितरले अर्थ जायते आसात. पयल्या सुवातेर सावळी म्हळ्यार तुजी पाटलाव करची एक सकत, तुका विंगड करूंक जायनातली एक सकत म्हूण येता. कित्याक सावळी केन्नाय आमच्या फाटल्यानच धांवन येता. आमी खंय गेल्यार सावळी आमच्या फाटल्यानच धांवन येता. आमी उदकाक उडल्यान तर उदकांत धांवन वयर येताना परतनी सावळी आसा. सावळी म्हळ्यार एक सकत आमकां पाटलाव करची. आनी जुजेनी भगवंत कुटुंबाचो पाटलाव केलो एक सावळे बरी. हाका आमी म्हणटा एकंपनीमेंट, सांगातपण. भगवंत कुटुंबांत कश्ट येताना, दूख येताना तो धांवना, ताणें फळाफळ घेवना, पूण त्या भगवंत कुटुंबांत सांगाता सदांच रावलो.
ताचे संगतपण ताचे हाजीरपण ताणें सदांय त्या भगयंत कुटुंबाक देवा पुताक आनी देवा आवयक दिलें. आनी कुटुंबांत आसच जाय आसलो बरतो शेगून वो एकंपनीमेंट. घोवान बायलेक, बायलेन घोवाक आनी आवय बापायांनी भुरग्यांक. आजकाल हो शेगूण आमच्या कुटुंबांनी उणें जावन आसा. आमच्या कुटुंबांनी वस्तू भरल्यात. जायत्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आमच्या कुटुंबांनी आज आसात. पूण मनशापणाचे हजीरपण आनी तांचो वेळ हेरांक मेळना. आजकाल सकड बिजी जाल्यांत. भुरगीं मोबायलार गी, टीव्हीर गी वा तांच्या इस्कॉलाच्या शिकपांत गी बिजी जावन आसात. आवय बापूय तांच्या वेवहारांत, कामांत, तांच्या राटावळ्यांत ती बिजी आसात. एकाच घरा रावतात तरी द्विपावरी जियेतात. एकसुरपणान जियेतात. थोड्या वर्सां आदीं सांगाता येवचे ते जागे आसले. जावंक पुरो मागण्याक सक्तांनी सांगाता येवचें. जावंक पुरो जेवणा कुडाक जेवंक सांगाता येवचें. सांगाता बसून उलोवचें वा सांगाता न्हिदचें. असले जागे आज नापायस जाल्यात. हर एकलो मनीस ताच्या इतल्याक ताच्याच संवसारांत जियेता. समूह माध्यम सगळ्या संवसाराक लागीं हाडटा. पूण कुटुंबांत आमकां वैयक्तीक तें करनासा. इंडिविज्युअलिझम म्हणटा हांव हें आज आमच्या संवसारांत सोडून आसा. कित्याक आमच्या कुटुंबांतच सांगतपणाचें जिवीत आनी वातावरण पयस जालां. तशें हर एकलो मनीस कितें करता कितें करना तें कोणाकय पडून वचोना. हांव म्हजें म्हाका म्हणली धोरणां मात्र आसात आज. आमचें म्हणलें ना. देखून मनशाक सांगतपणाचो अभाव दिसून येता. सांगतपण एक व्हडली शेती मनशाक. केन्ना वांगडा सांगतपण आसा तो खंयचोय समस्ये फूड करता. तो एकलो न्ही म्हणजे सांगता दुसरे आसात म्हणलो मानसीक शांती ताका मेळटा. जें कितें आपल्या काळजांत आसा संतोष वा दूख ताका वांटून घेवंक एक वातावरण मेळटा सांगतपणांत. आनी एक सांगणी आसा, शेअर्ड जॉय इज अ डबल जॉय. A shared sorrow is half a sorrow म्हणून. केन्ना संतोष आमी वांटून घेता तो दोडतो जाता. केन्ना आमचें दूख आमी वांटून घेता तें अर्दें जाता म्हणून. पूण वांटूंकच कोणी ना तर संतोषी दोडो जावचो ना, दुखी अर्दें जावचें ना. आनी त्याच दुखीन त्याच वातावरणांत आमी जियेचे पडत. दुसऱ्यान सावळी म्हळ्यार म्हजें रुपणें कल्पन. म्हजी सावळी म्हजी. केन्नाय म्हजी सावळी आनी नेकल्याची सावळी जावंक जायना. तशीच आमची भुरगीं आमची रुपणी जावन आसात. जुजे बापाची सावळी तो जावन आसलो वा बापाचें रुपणें तो जावन आसलो. आनी देवा पुताकी त्याच सावळेंत तो शिक्षीत करता. जुजे देवा बापाचें रुपणें पूण त्याच रुपण्यांत त्याच सावळेंत देवा पुताकी तो शिक्षीत करता. कसो रूख तशें फळ. कितें वमताय तें तूं लुमताय.
भुरग्यांची मोत केन्नाय उक्ती. जॉन लॉक म्हणलो 17th सेंच्युरींत शतमानांत एक तत्वज्ञानी आनी मानवशास्त्रज्ञ आनी म्हणलें आसा, मनीस जल्मताना तो एका क्लीन स्लेटी बरी जल्मता म्हणून ताबला रासा. ताच्या मतीन कितेंच आसना, वायटय आसना, बरें आसना. आनी जें कितें ताचें थंय येता तें ताका भायल्या संवसारांत येसय म्हणून जावंक पुरो आवय बापयतान पयलें. भुरगीं केदाळे उक्ती मनाची, तांचे थंय कसलेंच कल्मशपण ना. आनी जें कितें आवय बापूय ओमतात तेंच बी वाडटा तांचे थंय. जायते फावटी ही जबाबदारी आमी इस्कालाचेर घालची आसा. बऱ्या इस्कालाक आमी घालें तर आमची भुरगीं सर्वतोमुख रितीन वाडटात म्हणून आमी चिंतचें एक कितें म्हणटा हांव एक कल्पना आसा. खंडीत हें सूख. बऱ्या इस्कालांत बरी माहिती मेळोवंक पुरो तुमच्या भुरग्यांक, बरें शिक्षण मेळोवंक पुरो, बरी मौल्यां आवय बापायनी भुरग्यांक दिसय. इस्कालांत टिचरांक मास्टरांक तुमच्या भुरग्यांक मौल्या दिवंक, साल समकणी दिवंक, भावार्थ शिकोवंक तांकां पुरसोत ना. आज शिक्षण ही एक वेवहार. ती इन्फॉर्मेशन दितात. मौल्यां आमी घरांत ती रुथा करीसय. आनी आवय बापायची ही जबाबदारी जावन आसा तुमच्या भुरग्याच्या काळजांत ओंपोवंक, बरेंपण, बरें सोंपण आनी दिशा तांकां दिवंक. थोड्या आवय बापायनी सांगचें आसा, आमची भुरगीं आमचें उतरूच आयकनात. देखून आमी इस्कालाक धाडचें. ह्या दिसांनी कोरोना वेळार भुरग्यांक इस्कल नासलें आनी मस्त आवय बापायांक व्हडलें कश्ट जाल्ले भुरग्यांक घरा दवरचें. इस्कालांत जाल्यार इस्कालांत नासतात. आमची भुरगीं आमचें उतर आयकनात. खंडीत तुमचें उतर तुमची भुरगीं आयकनात. पूण तुमची भुरगीं तुमकां पळयतात. उतर ती आयकूंक शकची नात, पूण जें कितें ती पळयतात तें जपून आपल्या काळजांत आनी मतीन ती दवरतात. विज्युअल मिडिया म्हणटा हांव, दृश्य मिडिया आज मस्त पावरफूल. ऑडियोच्या की जें कितें आयकतात ताका ती कॅर करनात, पूण जें कितें तुमच्या जिवितांत ती पळयतात तें जपून ती दवरतात. तें कितें पळयतात तेंच तिंच जातात. तुमी सांगचें एक, तुमी जियोवचें आनीक तर ती कित्याक तुमची उतरां आयकतलीं. आयच्या संवसारांत जायती माहिती आसा. तंत्रज्ञान संवसारांत देर इज लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन, बट देर इज नो विटनेस. जायतें इन्फॉर्मेशन वा माहिती, पूण जिविताची साक्षाचो अभाव. ही माहिती जिवीत करून काडूंचे सकत कोणाक ना. आनी हे एक व्हडलो अभाव आयच्या संवसारांत आमकां दिसून येता. जायती माहिती वळून येता आनी त्या माहिती जिवितांत रुथा करची सकत उणी जावन येता. लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन, लॅक ऑफ विटनेस. एका खणां भितर येता आनी एक खणान भायर येता. पूण ती ज्ञान कर्ण, ध्यान कर्ण, नियाळ कर्ण, अनुभव कर्ण समजोवची सकत आनी असले एक तरबेती आमच्या शिक्षणांत आज ना. तिसऱ्यान सावळी म्हळ्यार आश्रय, शेल्टर वा रक्षण, प्रोटेक्शन. थोडे फावटी आमी म्हणटा हांव रुखाच्या सावळेक रावलो म्हणून. म्हळ्यार रुखाच्या आश्रय खाल पावस वा वत येतना हांव रावलो म्हणून.
सावळेचे अनेक तोंड जावन आसा आश्रय. जुजे एक पोस्को बापय जावन भाग्यवंत कुटुंबाक आनी देवा पुताक आश्रय जालो, एक रक्षक जालो. He protected Jesus, but he never became overprotective. He became shelter to Jesus, but he never became possessive. हांगा तुमी अर्थ करून म्हणे जाय, आमी रक्षक जाय पूण ओवर रक्षक जाय नजो. आमी आश्रय दात जाय कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांक, पूण तांचे अधिकारी आमी जाय नजो. आनी जुजेक असलो मनोभाव आसलो. जुजेन जेजूचेर थापूंक ना कितेंय. जें कितें देवान ताचे तान विसारलें तें पुराय केलें. देखून जेजूस अखेरेक सांगा लागलो माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 20:3, वळू 9, संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो सर्गार आसा. पोसक्या बापाच्या आश्रयकाल जल्मलो आनी वाडुल्लो तरी जुजेन ताका ताचे अभिप्राय, ताचो अधिकार ताचेर थापूं ना. केवळ ताका सपोन आनी एक दिशा दिली. देवाच्या मांडावळेन तो वाडलो. हा जायती आवय बापी आपणाचे अभिप्राय भुरग्यांचेर थापचे करतात. अधिकार चलोवचे करतात. मोग केदाळाय स्वतंत्राय दिता. मोग स्वतंत्राय ओण काडना. आनी त्या स्वतंत्रायांत एका मनशान वाडल्यार मात्र तो सोबीत फुलचे एक फूल जाता. आनी तो कितें तें तो जावंक पावता. आनी देवा मुखार तो कितें जाय तें तो जातलो. जायते बोटी आमचें चिंतप भुरग्यांचेर थापचें न्ही. बगार तांकां तांचीच जबाबदारी काडूंक एक दिशा आनी सोपन दिवचें नीज जावन एक पालन आनी पोशन आवय बापायनी करीचे जाय आसलें. खलील गिब्रान एकलो मिस्टिकल पोएट लेबनान असो. एटी मस्त आवयो ताच्या भोंवतणी सरवल्यो आनी ह्या आवयवांनी मस्त जाणवायचो मनीस आनी ह्या आवयवांनी ताचे कडेन विचारलें, तूं एक प्रवादी, आमकां आवयपणा विशयंत कितें म्हणी सांग. आनी ताणें एक हें खावन तांच्या मुखार बरोवन वाचलें. हाची उतरां अशीं आसात. हांव थोडे वळी मात्र तुमच्या मुखार दवरतां. तुमकां सर्तीक हाचे विशयान उलयचें तर इंटरनेटांत तुमकां हाचे विशयंत मेळटा सर्तीक इन्फॉर्मेशन. युअर चिल्ड्रन आर नॉट युअर चिल्ड्रन. तुमची भुरगीं न्ही. दे कम थ्रू यू बट नॉट फ्रॉम यू. तुमची भुरगीं तुमच्या द्वार येतात पूण तुमचे तावन उपजनात. You may give them your love, but not your thoughts. तुम्ही तुमचो मोग तांकां दिवंक पुरो, पूण तुमची चिंतना दिवंक शकनात. For they have their own thoughts. कित्याक तांकां तांचिंत म्हणली चिंतना आनी स्वप्नां आसात. You may house their bodies,
बट नॉट देअर सोल्स. तुम्ही तांच्या कुडीक आश्रय दिवंक पुरो, पूण तांच्या आत्म्याक तुम्ही आश्रय दिवंक जायना. यू मे स्ट्राइव टू बी लायक देम, बट सीक नॉट टू मेक देम लायक यू. तुम्ही ल्हान भुरग्यां बरी जावंक प्रयत्न करा आनी पेसाडा, पूण तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या बरी जावंक करिनाकात. वा बरोबाची उतरां. सांजोसे सर्गी बापासो सावळी आनी भाग्यवंत कुटुंबांत देवा पुतासो आनी देवा मातेसो. सांजुजे बापाची सावळी, त्यात सर्गींच्या बापाचें प्रतिरूप जावन भाग्यवंत कुटुंबांत देवा मातेचो आनी देवा पुताचो ताणें जतन घेतलो. देवाक मानूवच्या बरी आमी आमच्या भुरग्यांची जतन देवाक मानूवच्या बरी घेवया. तुमकां सर्वांक नमस्कार. सांजुजेक मागणें. नमान सडवणदाराच्या राखण्या, भाग्यवंत अंकुर मोरयेच्या पती. देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे ताबेन दिलो. मोरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. भाग्यवंत जुजे, तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय. आमकां कृपा, काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांतावन राख. आमेन. Papa, sa adaram ka.
सर्वा